चोरगींच्या राज लागी पावलो अशें पोरगोट करात, वायटकारांक बरें करात, मेलेल्यांक जिवंत करात, खोडकारांनी थोड करात, देंवचार काडात. तुम्ही फुकट घेतलां फुंक्या दियात, तुमचे कोडे भांगार रुपे तांबे लेगून पोतयेन आजचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुद्धी वो दोन आंगावली वो वाणो वो दांडो कित्याक बावराड्याक आपलें जेवण खाण फाव. खंयच्याय नगरान वो गांवांत भितर सरतच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयचे भायर सरसर तांगेर रावात. तांच्या घरान भितर सरतना हे घराक शांती अशें म्हणून तांकां नोमान करात आनी त्या घराक खरेंच फाव जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली, फाव न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार न्हय म्हूण तुमचें उतरां आयकोना जायत जाल्यार त्या घरांतले वो नगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फाफून उडयात. त्या नगरा परस सदोम आनी गोमोरा गांवांक जोडटेच्या दिसा अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. हय, जेजूंची सांगा पयले तांकां पदवी दिली बरें करूंक. तोच जेजू म्हाका आनी तुका आपयता आनी आमकांय पदवी दिता बरें करूंक. म्हणटच आमच्या बळाचेर न्हय पूण देवाच्या बळाचेर पातयेवन कुयदाद घेवन मी बरें करीत वचूया.